चला तर आयज पळोवया हांव म्हाजें घर कशें ऑर्गनायज करता. मिन्स हाव आय ऑर्गनायज माय हावस आनी थोडेशे टिप्स आसा जे हांव फॉलो करतां आनी तुमकांय सांगपाचे प्रयत्न करतलें. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार उठोन हांव फ्रेश जातां, म्हटल्यार स्वताक टायम दितां. मागीर म्हाजो फॅमिली टायम म्हटल्यार तेंच्या पोटाक करपाचें एंड देन म्हाजें घर जें हांव नीट एंड क्लीन करतां. स्वताक सकाळचो टायम जेन्ना ओन्ली 10 to 15 मिनिट्स दिता आमी, जेन्ना आमी न्हाता, बरे कपडे घालता, स्वताक मातशें ब्लश अप करता, तेन्ना मागीर एक पॉझिटिव्हिटी आपुणूच आमच्या भितरल्यान निर्माण जाता. सो म्हाजे ओन्ली 3 सिंपल स्टेप्स आसा. स्वताची सेल्फ केअर, मागीर फॅमिली टायम एंड देन हावस नीट एंड क्लीन दवरपाचें. सो नाव कमिंग टू द पॉयंट हाव आय ऑर्गनायज माय हावस. फाटले जे रुटीन तुमी पळयताले तेन्ना म्हाजी फक्त घाई गडबड आसताली कामाक वचपाची आनी आतां क्रिसमस हॉलिडे पडल्या कारणान हांवें थोडे दिसाचो टार्गेट धरलो की एक कॉर्नर घेवन क्लीन करपाचो. सो देवारो न्हू खंय तरी 3-4 दिसांनी हांव स्प्रे करून डेटॉलाचें उदक स्प्रे करून हांव पुसून काडटां ओल्या कापडान आनी मागीर सुको कापडो भोंवयता. मागीर सकाळीं आतां न्हावलें, फ्रेशन अप जालें एंड देवाची पुजा घेतली. हांगा न्हू गायज खूबच सिंपलशी गोश्ट आसा. आमचें घर जेन्ना ऑर्गनायज आसतलें तेन्नाच आमच्या मायंडची क्लियरिटी वाडटली आनी हें हांव म्हणना, दीस इज सायंटिफिकली प्रुवन की सपोज आमचें घर ऑर्गनायज ना जाल्यार आमचो स्ट्रेस लेवल वाडटलो. फॉर एग्जाम्पल आतां तुमी म्हाजें किचनूच पळोवंक शकता. दीस इज द नॉर्मल थिंग वेन वी कूक फॉर अ फॅमिली. हे सगळें मॅस जातात. कितलींय आमी म्हटल्यार ट्राय केलें आयदनां कमी यूज करपाची, नाजाल्यार कांय पडोंक जायना किचनाच्या ओट्याचेर, बट ते पडटात आनी तें साहजिकूच आसा. बिकॉज एट दी एंड आमकां खबर आसा हें सगळें आमकां काडून वॉश बेसिनान घालूंक जाय आनी मागीर आमकां हें सगळें पुसून घेवंक जाय. आनी एट दी एंड जेन्ना आमची बेसिनांतलीं आयदनां बीन सगळीं धुवन जाता, किचनाचो ओटो क्लीन करून जाता, तेन्ना जो लास्टाचो सुशेग आसता न्हू, तो आमकां बायलांक खबर आसता की कितें आसता तो. सो प्रत्येक गोश्टीचो एक प्रोसेस आसता. ज्या भशेन आमी आमचे लायफाचो प्रोसेस फॉलो करता, देन स्टडीचो प्रोसेस फॉलो करता एंड कुकिंगाचो प्रोसेस फॉलो करता. सपोज हेंकां जर तर एक स्टेप्स आसा जाल्यार आमी ते स्टेप्स फॉलोच करूंक जाय. फॉर एग्जाम्पल आतां कुकिंग जाल्या मागीर हांवें बेसिनान सगळीं आयदनां घातलीं आनी वॉश बेसीन सगळें क्लीन केलें आनी मागीर हांव म्हाज्या पोटाक खातां. जस्ट लायक हांवें स्टार्टिंगूच विडियोन सांगलेलें तुमकां, फर्स्ट सेल्फ केअर, मागीर फॅमिली आनी ते फॅमिली भितर थोडोसो स्वताक टायम काडून जेन्ना आमी आमचें पोट भरता न्हू तेन्ना मायंडची क्लियरिटी बरी उरता आनी स्ट्रेस लेवल वाडना. आतां तुमी म्हाज्या हॉलान पळयलेलें आसतलें की कितलें मॅसी आसा. किचनाचो पार्ट जाल्लो म्हाजो, बट आतां हॉलाचो पार्ट आसलो. आतां भुरगीं घरान आसल्या कारणान जेन्ना सामान हांगा थंय पडलेलें आसता, तेंचे कपडे जावं नाजाल्यार तेंचे टॉयज जावं, नाजाल्यार आमी कितेंय वस्तू एक यूज केली आनी ती थंयच दवरली, फॉर एग्जाम्पल रिमोट एंड ऑल, ते सगळें आमी ओन्ली सकाळचे 30 मिनिट्स दिवन एक कॉर्नरांतल्यान स्टार्ट करून फूल सगळें वायंड अप करता विदीन 30 मिनिट्स आनी सगळें जागच्या जागी दवरता. तेन्ना आमकां हीच वस्तू सोदपाची गरज पडना. म्हाका न्हू आतां हे हॉलिडेजाच्या 8 दिसान एक संवय जाली की नॅक्स्ट व्लॉग म्हाजो कितें आसतलो आनी नॅक्स्ट क्लेनिनस कितें करूं ती. सो तेच प्रोसेसान न्हू तुमच्या बरोबर रावन म्हाजें घरूय क्लीन जाता आनी जायते टिप्स तुमचे बरोबर हांव म्हाजे एक्सपिरियन्सा थ्रू शेअर करतां. तरी न्हू 2 दीस पयलीं म्हाजो घोव बेलगाम गेल्लो आनी थंयच्यान हे 2 न्यू क्यूटशी ब्लँकेट्स हाडली ताणें आनी खूब म्हटल्यार खूब बरी आसा. रिजनेबल रेटान ओन्ली फॉर 250 पर बेडशीट ताणें 2 हाडली आनी हांगा तर इतली कांयच थंडी आसा आनी हे बेडशिटार अशें म्हटल्यार जीव ना, सारकी सॉफ्ट आसा, बट तेणे न्हू थंडी मात्तूय लागना. घर आमचें क्लीन नीट एंड ऑर्गनायज दवरपाचे खूब फायदो आसा. म्हटल्यार आमकां सामान सोदचीय गरज पडना, आमचो टायमूय वेस्ट जायना आनी मेन म्हटल्यार आमची प्रोडक्टिविटी बऱ्या भशेन वाडटा. आतां प्रोडक्टिविटी मिन्स द वे वी वर्क, द वे वी स्टँड फॉर अ फॅमिली आनी द वे वी हँडल आवर थिंग्स. सपोज फॉर एग्जाम्पल येद्या व्हडल्या घरान हांव म्हाजे जे 30 मिनिट्स आसा ते सकाळचे दिना आनी घर फूल आख्खें मॅसी दवरता. कितें जातलें, म्हाजो स्ट्रेस लेवल वाडटलो. हांव फक्त सामान सोदीत रावतलें, खंय तरी रिमोट खंयच्या सोफा पोंदा पडलेलो आसतलो नाजाल्यार आनी खंय विंडोच्या फाटल्यान आसतलो, जे हांव तें सोदीत रावतलें आनी हाज्या भितर म्हाजो फक्त स्ट्रेस लेवल वाडटलो आनी प्रोडक्टिविटी म्हाजी कमी जायत वयतली. म्हाका खंयचेंच काम करपाचें मन जावपाना. सो आमी बायलांनी कितें करूंक जाय, ओन्ली फॉर 30 मिनिट्स सगळें जेन्ना आमी झाडटा आसतना न्हू, ते फक्त तितलो टायम काडून सगळी वस्तू जाग्यार दवरतकूच सगळें आमचें स्मुथली काम चलतलें. सो हांगा न्हू गायज आयज हांवें चिंतलां की म्हाजें जें वॉर्डरोब आसा, कबड आसा, तेचो फक्त वन सायडेड आयज क्लियर करपाचो, जेतून हांव ऑफिशियली म्हाजे सगळे कपडे आसता, कामाक वयता आसतना जितले बीन कपडे घातलेले आसता न्हू ते हांवें बऱ्या भशेन न्हू घडयो करून दवरले आनी ते भितर घालच्या पयलीं सगळें पुसून घेतलें. तातूंत न्हू कॉक्रोचांचें एक कीट मातशें घातलें आनी जें आमी डांबर गुळी म्हणटा न्हू यूज करता तें बीन दवरलें, सो डॅट म्हाजे कपडे क्लीन एंड फ्रेश रावनी. सो नाव कमिंग टू द नॅक्स्ट पॉयंट. आतां येता प्रश्न बेटर रिलेशनशीप. बेटर रिलेशनशीप म्हटल्यार जर आमी आमचें घर क्लियरली सेट करता तर घरांतली सगळीं मेंबर्स खूब रिलॅक्स फील करतलीं आनी अननेसेसरी आर्ग्युमेंट्स बीन जायना.
बेटर रिलेशनशीप म्हटल्यार हेंच नासता की घोवाक फक्त पोटाक दिवपाचें आनी तेज्या म्हटल्यार खूब गोड गोड थिंग्स उलोवपाचे आय लव यू टू हेंच म्हणपाचें तसलें कांय नासता. इट इज अप टू अस की तेंचें सामायन आमी कशा भशेन सेट करता. जेन्ना ते मनीस आपलो लायफ पार्टनर जेन्ना म्हणटा की म्हजें वॉलेट मेळना, मातशें पळय गो खंय आसा, आनी ते आमकां ताजो न्हू प्रेजंट खबर आसता की खंय आसा तें आनी फट करून आमी काडून ताज्या हातीन दिता. दॅट इज ऑल्सो अ गूड थिंग अबावट आवर ऑर्गनायझींग हावस अँड बेटर रिलेशनशीप. आनी म्हाका तर अशें दिसता हे सगळे नॉर्मल थिंग्स ओन्ली म्हाज्या घरान जायना बट प्रत्येक गृहिणींच्या घरान हें जातातूच. बिकॉज दादल्या मनशाची संवयच आसता की कितेंय खंयय काडटा आनी खंय दवरता बट तांच्या लक्षांत नासता की ती वस्तू आपूण खंय दवरली. लायक बायकाची चावी, देन तांचो बेल्ट, मागीर ऑफिशियली तांचे कपडे, शूज, बॅग, वॉट एवर इट मे बी. सो ते जेन्ना आमी सकाळीं उठोन सगळें सेट केल्लें आसता लायक प्रोग्रामान बीन दाखयता न्हू लायक कपडे ते चॉयस करता इतले लेवलीन आमी नासता. बट जें कितें आमकां जाय आसता की जें कितें आमच्या घोवाक जाय आसता न्हू तें आमी सारकें काडून दवरता फुड्यान आनी ऑफिशियली वयता आसतना जेन्ना ते खातात आनी तांच्या फुड्यान सगळीं तांची सामायनां मेळटा. सो ते जेन्ना आसता न्हू तेन्नाच आमचें बेटर रिलेशनशीप वाडटा. सो हांगा न्हू वन सायडीड म्हाजो कबर्ड वॉर्डरोब जो आसा तो सगळो सेट जाल्लो आनी ते दीस बेडशीट बीन हांवें क्लीन केल्ली. ताज्या वयर हांवें बेडशीट घालूंकूच नासली बिकॉज न्हू बेड हांवें मातसो स्प्रे बीन मारून क्लीन केल्लो. सो 2-3 दीस वताकूय सुकयल्ले आनी हांवें फॅना पोंदाय सुकयल्ले. सो आयज नवी बेडशीट मातशी बेडाचेर सेट केली. सो कमींग बॅक टू आवर पॉयंट, नेक्स्ट पॉयंट इज हॉटस्पॉट. मिन्स जे आमचे मेन घराचे कॉर्नर आसा. फॉर एग्जाम्पल डायनींग टेबल, सिटींग एरिया, किचन हे न्हू आमचे मेन घराचे कॉर्नर्स आसा जे आमी पयलीं क्लीन करपाक घेतले जाल्यार इजिली ऑर्गनायज जाता आनी तेन्ना स्ट्रेस लेवल आमचें खूब कमी जाता कामाचें. कालूच तुमच्या बरोबर व्हिडिओ हांवें शेअर केल्लो की डायनींग टेबल बिफोर म्हाजें कशें आसलें अँड देन आफ्टर कशें जालें. देन सिटींग एरिया म्हटल्यार सोफा जो आसा थंय म्हाजे सगळे चेड्याचे वस्तू आसले लायक कलरींग एंड ऑल, स्केच पेन्स दवरलेले तेणें, बुक्स दवरलेले, देन तेजी टॉयज आसली. सो ताजोय बिफोर एंड आफ्टरचो व्हिडिओ हांवें काल शेअर केल्लो. सो हे जे मेन हॉलान कॉर्नर्स आसता न्हू ते जेन्ना आमी स्टार्टिंगूच क्लीन करून घेता तेन्ना अशें दिसता की मेन इम्पॉर्टंट काम आमचें काबार जाल्लें आसा आनी मागीर बारीक सारीक कामां आमी हातीन घेवंक शकता. जायते फाटी अशें जाता आमच्या बरोबर लायक बेजिनान न्हू आयदनां आसता ती 1-2 फाटी फक्त बेजिनान आमी दोळ्यांतल्यान स्कॅन करून पळोवन येता. देन बेडशीट्स बेडा वयल्यान उठ्ठुकूच जे आमी रातभर बेड यूज केले तेजे बेडशीट हे वटेन त्या वटेन आसा. सो ज्या कामाक 2 मिनिट्सूच लागतले तेन्ना तें काम आमी क्लियरली करता. तेन्ना कितें जाता वॉश बेसीन म्हटल्यार किचनूय आमचो वायंड अप जाता अँड बेड तेन्ना क्लियर करतकूच आमचो बेडूय क्लियरली सेट जाता. हांगा न्हू बसून हांव जे कितें थोडे हातीन धुल्ले कपडे आनी मशीन वॉशूय आसले ते सगळे बरे सुकलेले टॅरसाचेर आनी 1 बाय 1 सगळे घडयो करून दवरता. डॅट टू लायक डिफरन्स करून लायक बाबूचे सेपरेट, म्हाजे सेपरेट, घोवाचे सेपरेट, तुवालो सेपरेट, बेडशीट सेपरेट सगळे लायक ह्या भशेन जेन्ना हांव घडयो करून दवरता तेन्ना म्हाका ते बरे भशेन सेट करपाक कबडानूय बरें पडटा. नाव किचन ऑर्गनायज म्हटल्यार कितें आनी एक सिंपल किचन ऑर्गनायजची टीप दिता. जेन्ना आमी किचन ऑर्गनायजचें उलयता तेन्ना न्यू किचन टूल्सची याद येता आमकां आनी हेच्या फाटल्यान आमी आमचो बजेट हालयता. आमी अशें कितें वस्तू घेता आमकां ते किचन टुल्सांची न्हू फ्युचराक गरज देखून पडना. सो विदावट वेस्टींग मनी सुद्दां न्हू ही किचन टूल्स आमी घरच्या घरान करूंक शकता. फॉर एग्जाम्पल अनयूज कंटेनर जेन्ना आसता ते बरे वॉश करून तेका युनीक सो DIY करून लेबल लावन किचनान यूज करूंक शकता आमी. हेतून आमचो बजेट फिक्स रावता. हेच घरच्या कंटेनरांक जेन्ना आमी DIY करता तांकां लेबल लावन बऱ्या भशेन फिक्स करून एक जाग्यार दवरता तेन्ना पॉझिटीव पॉयंट कितें आसा इन आर एबसन्स आमच्या फाटल्यान जो कोण मनीस आसतलो तेका तें सामान इजिली मेळटलें आनी यूज करपाकूय बरें पडटलें. सो हे थोडेशे टिप्स आसले ज्या भशेन हांव घर ऑर्गनायज करता लायक फॉर बेटर रिलेशनशीप, मेन हॉटस्पॉट पॉयंट्स जे आसा डायनींग टेबल, सिटींग टेबल, किचन कॉर्नर. सो हे जे कॉर्नर्स आमी क्लीन करता इवन आमचो सेल्फ केअर घेता न्हू तेन्ना आमचें घर क्लीन अँड ऑर्गनायज रावता. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग. डोंट फॉरगेट टू सबस्क्रायब.